फारिजेव जेजूशी आयले आनी ताका कसाक लागून तांणी विचारले, कसल्याय कारणाक लागून गोवाच्यान आपली बायली सोडून दिवंक येता? तांणी असो जबाब दिलो, उरोवपाक काम रुजनारान तांकां दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणले, ह्या पासो दादलो पियेदा सायबणीचे पुर्वी आमी तयार जाता आनी आयज तयारेचो आदलो दीस. आयचो विशय असो आसा, कुटुंबान बाबाक खोलावून एकचाराचो बोरमोसो वाडोवया. कुटुंबान बाबाक खोलावून एकचाराचो बोरमोसो
वाडोवया. ह्या विशयाची नियाळ करता आसतना एका पवित्र कुटुंबाची तुमकां खबर सांगता. फ्रांस कातोलीक हो कुटुंब जियेतालो आनी ह्या कुटुंबाक लुईस आनी झेलिया वांगडी आसली. ही दोगांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक देवाच्या आसऱ्या खाल ती जियेताली. आनी झेलियाक आनी लुईसाक 9 भुरगीं आसलीं. कितलीं? 9 भुरगीं आसलीं. आनी 9 भुरगीं वाडटा तेन्ना ल्हान आसलीं तेन्ना 4 जाण भुरगीं फाटाफाट मेलीं. देव मनशान खेरीत जागो दिता आनी ताचो एक समुदाय करता. आमच्या भोवी सोबीच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी जिविताच्या वागणुकेंतल्यान देवान दिल्ल्या कुटुंबीक जिविताच्या देण्याचें म्हत्व खोजेक उगडापें करून कश्ट त्रासान देखून संवसारांत भावार्थाचो आनी भरवशाचो जिवान कुटुंब बांदून खोजेक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागल्या. बेबदिकार जुगार खेळप, तरेकवार व्यसनां बळी पडप असल्या परिस्थितींनी कुटुंबीक जिविताचें पवित्रपण बसतयलें दिसता. आमचे फिरकोजीन सोबार कुटुंबाचेर वांगडी तरेकवार व्यसनां बळी पडून आनी वायट मार्गार चलून आपलें तशेंच दुसऱ्यांचें जिवीत बारादीत करून कुटुंबाची शांती आनी एकवट मोडून उडयतात. तर असल्यांचें काळीज मन उजवाडावन आनी तांणी आपली काळजां बऱ्या मार्गार मारून बापाचो आदार तांकां मागला. मागतना दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांनी मागण्यांक वेळ दिवन अतीत करून कुटुंबांत तेळसाचें मागणें करून भावार्थान उकोंड जावन बापाची कृपा तांकां मागता.